नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. आरजीपीचे कोर कमिटीत पार्टी बरखास्तीचेर चर्चा. सांत आंद्रेचे ब्लॉक कमिटीत उक्तायली चिंता. म्हणटात जे मयेचे केले ते आमचे करू नाकात. आम्ही विरेशा बरोबर. कमी जावपाक लागला दूधसागर न्हंयचे उदक. वाडत चल्ल्या लोकांची ताण. सरकारान घेवची गंभीर दखल, मागले थळाव्यांनी. आज पुलीस करपाक लागलेत भावनांचे मूल्यांकन. सरकारान बंद केल्यात विरोधकांची तोंडां. आता लोकांनीच हातात घेवची पडटली सुत्रां. स्वप्नेश शेल्लेकराचो गोंयकारांक उलो. आणि आता खबरो विस्तारान. विधानसभा वेंचणूक लागीं पाविल्ली आसतना आरजीपीची कोर कमिटी आमदार विरेश बोरकाराचेर टिका करता. हे टायमींग पळोवन सांत आंद्रेच्या आरजीपी कार्यकर्त्यांनी दुख्ख उक्तायला. गोंयभर रातीचे दीस करून वावर केल्ल्या हेर कमिटीक विचारिनासतना कोर कमिटी पार्टीचे मिटिंगेंत पार्टी बंद करपाचेर चर्चा जाताच कशी. सांत आंद्रेच्या भुरग्यांनी मनोजा कडेन जाप मागल्या. आमचे जे भाशेन तुम्ही मयम केला तेच भाशेन तुम्ही आमच्या ब्लॉकाक करपाक सोदता हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. आमी विचारता तांकां क्वेश्चन तेन्ना ते मनोजाचे तुम्ही प्रेसान आयकला आसतलें आमी एग्रेसीव जाले म्हणटा तो. क्वेश्चन विचारप हे एग्रेसीव. क्वेश्चन विचारप एक सगळ्याक हक आसता. एज अ ब्लॉक, एज अ मेंबर, एक्टीव मेंबर सगळ्यांकूच रायट आसता क्वेश्चन विचारपाक. आमचेर इतली एलिगेशनां सुद्दां घालून तरी पूण सांत आंद्रे ब्लॉक, सांत आंद्रे एक्टीव मेंबर रेडी आसले डिस्कशनाक. पूण तिणी ते रिस्पॉन्स आमकां कांयच दिवना. आमचो सांत आंद्रेचो ब्लॉक तशेंच सांत आंद्रेचो MLAचेर खंय तरी एलिगेशन जाता फ्रॉम आमचे CC कमिटी RGP. आतां ही एलिगेशनां आमकां खंय तरी सगळ्यांक मान्य ना. इतले बरें गोंयकारां खातीर आमी वावरून गोंयच्या हिता खातीर वावरून तरी पूण आमचेर एलिगेशनां जाता जाल्यार आमी हेन फुडें आनी खंयचे बरें हेज्यान खंयची बरी काम करपाचें हेजेर आमकां तरी प्रेजिडेंटान सांगचें. कॉल निलेश गांवकर हो मनोजाचो टँक क्लिनीक तेज्या वांगडा आसता आनी सारको क्लोज तेका. 49 minutes 16 seconds म्हाजे कडेन उलयलो आनी हांव त्या दिसा जिमान आसलो. म्हाका ट्रेनर विचारपाक लागलो इतलो तूं कोणा कडेन उलयता काय म्हणून. हांवें शॉक जालो आयकोन ते. म्हाका पयलीं विचारूंक लागलो. पयलीं तेणें म्हाका एक उतर म्हणलें की बाई 8 दीस जालो खंय कांय जेयना खायना रातचो 4 न्हिदता खंय. हांव 5 दीस 6 दीस जेन्ना हांगा स्ट्रायकाक बदलो म्हाजी हालत कितें जाली हांव जाणा. इतले सांगतात तेणें म्हाका म्हणलें की हे म्हाजे आनी तुजे भितर फक्त. आयज म्हाका ते लोकांक सांगचें पडटा कित्याक म्हाजे भितर हांव जरी जाल्यार हांव फुटींग जातलो. आनी जे बरें उलयता प्रेमानंद गावडे जावं आमचो विश्वास देसाय जावं आमचो कॅन्डिडो बाब ते फटे जातले. आयज म्हाका ते उगडचें पडटा इतले दीस उबी रावन. ते दिसा म्हाका तेणी एकूच सांगलें बाई पार्टी बंद करूंक सोदता हांव. तुजो ओपिनियन कितें आसा. प्रेमानंद गावडे आनी जो आमचो कॅन्डिडेट बाब सांगतालो की 80% CC मिटिंगे हेंच्यांनी डिसायड केला डिस्कस केला फायनल जावन आले खरें. तुमचे डिस्कस तुमी करपाक तुमकां कसो अधिकार मेळ्ळो भुरग्यांक विचारनासतना. जावं तुमी CC आसूं कोर मिटींग आसूं कोर सुप्रीम बॉडी आसूं पूण भुरग्यांची आयज मेहनत पळयनासतना भुरग्यां कडेन ब्लॉक कमिटी कडेन डिस्कस करनासतना तुमी डिस्कशनाक सुद्दां कसो पॉयंट काडलो. उज्जो करत येयल्लो RGP पालवता काय कितें असो गोंयकारांक दुबाव येवपाक लागला. प्रादेशीक पक्ष आशिल्ल्यान लोकांक RGP विशीं सहानुभुती आसा. पूण अंतर्गत वाद गांवार घालून RGPच्या फुडाऱ्यांनी RGP दुराय जाता हें दाखोवन दिलां. काळजार गुण दवरत कांय गजाली उलोवच्यो पडटात अशें म्हणत सांत आंद्रे ब्लॉकान विदारक सत सांगले. ऐकात. खूब दूख भोगता एक्चुली पळोवंक गेल्यार. आयज सांत आंद्रेचे ब्लॉकाचेर एलिगेशनां जाता आनी त्याच खातीर आयज आमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक ही प्रेस घेतलेली आसा. आयज तुमी जाणा सांत आंद्रेन एकलोच MLA आनी तेज्या वांगडा 2 ZP आसा आनी तशेंच आमचे पंचूय आसा. इतलें वायट दिसता की इतले गोंयकारांक कळपाक जाय सांत आंद्रेन काम कितलें चलता तें आनी कशें इम्प्रूवमेंट जाता आनी कसो रिजल्ट मेळटा तो.
हेजेरूच लागून आयज एक CC कमिटी अपॉयंट केलेली आमकाडे मिटींग घेवपाक 5 मेंबर्स. सो तेंची नांवां अशीं आसा की सेबी, मॉनिको, विटू, कॅन्डिडो आनी अनीश. सो मिटींग घेवच्या पयलीं आमकां असो एक हें येयलो की क्वेश्चन मनोज आनी रेव्होल्युशनरी तेणी म्हणटा जेन्ना तेन्ना हांवें ताका एक क्वेश्चन केलो, तुका कितें जाय मनोज काय रेव्होल्युशनरी? म्हाज्या वतीन जाल्यार मनोज म्हटल्यार रेव्होल्युशनरीज. सो तुमी आतां जाणा मनोजाची प्रेस पळयलेली तुमी. तेणी जेन्ना एलिगेशनां आमचेर घालता तेन्ना फक्त आमचे फ्यू पॉयंट्स सांगला, पूण केन्नाच तेणी आपणाच्या प्रेसान सांगूंक ना की आपणाचें नांव वयर काडलां म्हणून. तुमकां रिपोर्टरांक खबर आसतली जे आमचे ब्लॉक तिंकाडे गेल्ले एक्टीव मेंबर वीथ मेंबर तिणी तेजे बरें उलयलेले, पूण तेज्या कॉन्फरन्सान तेणी सांगूंक ना. ते फक्त आमी कितें उलयलां तें सांगलां. एग्रेसीव जालें, हें जालें. आयज तुमकां सांगता जे क्वेश्चन तिणें आमकां विचारले मनोजाचे रिव्यू सांग. आतां म्हाका जाल्यार दिसलें हांव हॉटेलान येयला म्हणून. रिव्यू विचारप म्हणल्यार वायट आनी बरें सांगचेंच पडटा. सो हांवें स्टार्ट केलें जे तुमी रिव्यू आमकाडे मनोजाचे विचारतात ते 7 तारीखूच विचारतले काय फूल कॉन्स्टिट्यूशन वायज तुमी मिटींग घेवन विचारतले. ते सेबी म्हणपाक लागलो थिंगा ना तुमी 7 तारखेनूच खंय मनोजाचे आमचेर एलिगेशनां घालपाक लागले. सो आमी हेवूय विचारलें ताका आमी कितें वायट उलयलां मनोजाचें. सो तिंकाडेन प्रूफ नासलो आनी मनोजाच्या प्रेसान तो सदांच सांगता आमी एग्रेसीव जावन उलयले, आमी चोडोन येयले आनी कितें येयले. जेन्ना तिंकाडेन आमी विचारले जेन्ना मिटिंगेक सदांच एक अजेंडा आसता, अजेंडा तेंच्या मिटिंगेक नासलो. तिणी फक्त रिव्यू अजेंडा तेंचो मिटिंगेचो. म्हाका दिसता ही कमिटी अपॉयंट केलेली ती आमच्या प्रेजिडेंटान बरें तिंका ट्रेन करूंक नासलें आसतलें की जे भाशेन तेणी 16 तारीख प्रेस जालेली ती मनोजान म्हटलं आपणाच्याच भुरग्यांक आपणाक वायट दिसलें, जे भाशेन ते उलोवपाक फाटीं सरले तेच भाशेन तिंकाय तशेंच जालें. तेंचेर तेच येयले जी कमिटी तिणी अपॉयंट केली आमकाडे मिटींग घेवपाक. तिंकाडे क्वेश्चनूच नासले, तिंकाडे अजेंडाच नासलो आनी ती मिटींग अशी स्टार्ट करता ते आमकां रिव्यू सांगा म्हणून. रिव्यू सांगता म्हणून सगळ्यांनी हांवें म्हाजे वतीन रिव्यू सांगले. आमी आर्जीक जॉयन जाल्ले फक्त आयडियोलॉजी आनी मनोजान आमकां फुडें काडलेले त्या खातीर आमी जॉयन जाले. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी खूब रिव्यू सांगले. आतां कितें आसता वायटूय रिव्यू सांगतले आनी बरेंय सांगतले. थोड्या भुरग्यांनी बरेंय सांगलें, थोड्या भुरग्यांनी अशें सांगलें की आमकां लोक अशें म्हणटा, अशें सांगतात की मनोजाचे अशें उलयता तसो उलयता. सो आमचें काम आसता तें एज अ ब्लॉग सदांच मनोजाक आनी तिंकां सांगोंक दिवपाक की आयज सांगलें जाल्यार फाल्यां म्हणटले आमी जेन्ना आमकाडे लोक उलयताले तुमी कित्याक आमकां सांगनासले. सो हेका लागून आमी ते रिव्यू सांगले. जेन्ना आमी तिंकां 7 तारखेचो प्रूफ विचारलो, अनीश म्हणटा तो स्क्रोल करपाक 15 मिनटां लागले ताका. 15 मिनटां ती प्रूफ करपाक 15 मिनटां लागले ताका. तरी पूण तिणी आयज सुद्दां आमकां तो आन्सर दिवंक ना, कोण प्रूफ करूंक ना. हेज्या पयल्यान कोण येता आमकां की आमकां जे भाशेन श्रीकृष्ण मयम टीम ब्लॉक श्रीकृष्णा तुमी काल प्रेस आयकला मयम श्रीकृष्ण वर्सीस मनोज जाले. तशेंच आमकां हिंगा दिसता आयज विरेश वर्सीस मनोज जाता म्हणून. दूधसागर न्हंयचें उदक कमी जायत चल्लां. दुसरे वटेन लोकांची ताण वाडत चल्ल्या. कितें करपाचें ठरयलां? लोक सरकाराक विचारपाक लागल्यात. धारबांदोडा दूधसागरांतलें उदक तिसवाडी आनी फोंडा तालुक्यांत पावयतात. धारबांदोडा दूधसागरांतलें उदक वापरून ओपा न्हंय पुनरुज्जीवीत करपाचे नदरेन पाणी वळोवपाचें काम चल्लां. दूधसागराचें पाणी उणें जातलें ह्या उणावाक घेवन लोकांनी चिंता उक्तायल्या. आयज आमी झारपकर मायन जी आसा थंय आसा आनी हांगा मुख्य कारण म्हणजे आमी येवपाचें दूधसागर जी रिवर आसा तेजे उदकाचो लेवल जो आसा तो डावन आसा. आयज सांतोणा ही जी मायन आसा थंय WRD डिपार्टमेंटान पंप बसयल्ले आसा आनी उदक जें आसा तें शिफ्टींग करून दूधसागर रिवरान सोडटा आनी हांगासरल्यान जें उदक आसा तें ओपा वयता आनी ओपा ट्रिटमेंट जावन आमच्या तिसवाडी तालुक्यान आनी फोंड्या तालुक्यान हेजे उदकाचो सप्लाय जाता. कारण म्हणजे WRD डिपार्टमेंट एक बरो इनिशिएटीव घेता.
उदक शिफ्ट करपाची अत्यंत गरज आसा. कित्याक आमी पळयता की दुधसागर उदकाचो लेवल जो आसा तो कंप्लीट लो जाता. म्हणटकीर गेल्ले 3 म्हयन्याच्यान हें उदक आसा तें शिफ्टींग चालू आसा. कोणाच्यो भावना कश्यो दुखवतात ते आज पुलीस ठरयतात अशें स्वप्नेश शेल्लेकरान सांगलें. पॉलिटिशियनाचे धंदे बंद करपाचो वेळ येयला. भौशीक सुत्रां आतां लोकांनीच हातांत घेवची पडटलीं. सत्ताधारी भाजपाकूय प्रश्न विचारप ना, विरोधकांकूय प्रश्न विचारप ना जाल्यार एक्टिविस्टांनी करप तरी कितें असो खडेगाड प्रश्न सोशल एक्टिविस्ट स्वप्नेश शेल्लेकरान विचारला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर आक्षेपार्ह स्टेटमेंट केलें म्हणत भाजपा फुडारी आनी कार्यकर्त्यांनी आदी दिवचले आनी उपरांत पणजे मुख्यालयात एक्टिविस्ट स्वप्नेश शेर्लेकाराचे विरोधात कागाळ केली. पणजी पोलिसांनी स्वप्नेश शेर्लेकाराक आफोवन घेवन 2-3 वरांची चौकशी केली. त्या उपरांत मिडियान शेर्लेकाराक काय प्रश्न केले. त्या वेळार सरवणच्या आंदोलना बाबतीत विरोधी पक्षांच्या चुप्पीचेर स्वप्नेश शेर्लेकारान खंत उक्तायली. आयज विरोधात कोण आसपाक जाय तेवूय भाजपा ठरयता, स्वप्नेशाचो आरोप. कारापूर प्रोटेस्टाक 3 ऑपोजिशन आमदार अजून पावोंक ना. जर सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालीत जाल्यार हेंचेच जे फॉलोवर्स आहा पळय ते आमच्या फाटल्यान लागता, आमकां प्रश्न विचारपाक लागता. तांकां ते ऑपोजिशना वांगडा ऑपोजिशन रुलिंगा वांगडा मिरवता ते प्रॉब्लेम ना. आमी तांकां क्वेश्चन करता म्हणून व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. म्हटल्यार ते ऑपोजिशन रुलिंगा वांगडा सुशेगाद भोवडे उपकारता पूण लोकांनी तांकां प्रश्न विचारप ना. आतां बीजेपीकूय प्रश्न विचारप ना, ऑपोजिशनाकूय प्रश्न विचारप ना जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें, जनतेन करपाचें कितें. सो जनतेन आतां सगळे जे चल्ला पळय धंदे हेंचे पॉलिटिशनांचे तांकां कॅटेगरायज करता सगळ्यांक सरसकट. आतां हे पॉलिटिशनांचे धंदे चल्ला ते आतां बंद करपाचो वेळ येयल्लो आसा आनी सगळीं सुत्रां आतां जनतेन आपल्या हातीन घेवपाचो वेळ येयल्लो आहा. ऑपोजिशनाक जर हे इलेक्शनाक बसपाक जाय जाल्यार पयलीं जनतेक क्रॉस करून वचोनी. हे सगळे ऑपोजिशन पार्टींक आतां वॉर्निंग इश्यू करपाचो वेळ येयल्लो आहा. हो तुमची नाचरंग चलपाची ना, हो खेळ चलपाचो ना. भाष्य केले वा टिका केली म्हण तुका पोलिसांनी आफोवन चौकशी केली. आयज सगळे कडेन लोक सरकाराचेर टिका करतात. आता ते सगळ्यांकच पुलिशेत येवचे पडटले काय कितें? तुम्ही ह्याच्या आधी काय कागाळी केल्यात त्याचे कितें जालें? अशे काही कळीचे प्रश्न मिडियान स्वप्नेश शेर्लेकाराक विचारले. कोणाच्यो भावना कश्यो दुखवतात ते हालीं पुलीस ठरयतात. स्वप्नेशान वास्तवाचेर बोट दवरलें. भावना ह्यो दुखवपाचें प्रमाण हें प्रचंड प्रमाणान वाडलां. आतां हो सायंटिफीक मेडिकल विशय काय मेंटल विशय हाचो म्हाका दिसता अभ्यास आनी रिसर्च जावचो पडटलो. म्हाका एक सांगा, भावना दुखावल्या उपरांत कंप्लेंट केल्या उपरांत इमिजिएट FIR जाता. तुमचेर FIR ह्या पयलीं जाल्लेली आसा. तुमी एक कंप्लेंट केल्ली पुलीस स्टेशनाचेर. जे काँग्रेसीचे आमदार जे देवळान वचून मस्जिदीन वचून खुर्सा कडेन वचून जेंच्यांनी शपथी घेतलेल्यो आनी मागीर ते BJPन गेल्यो, तुमच्योय भावना त्या वेळार दुखावल्यो. पूण तुमच्या भावनाचेर FIR कित्याक अजून रजिस्टर जावंक ना? तांकां तेन्ना पुलिसांक दिसलें आमची भावना दुखोवंक ना म्हणून. पुलीस ठरयतात न्हू कोणाची दुखता आनी कोणाची दुखाना ती. आतां तेन्ना कृत्य BJPन केल्लेलें म्हणून पुलिसांक दिसलें ना हे दाट चामडेचे हेंचे भावना बिवना दुखो शकना. आतां कृत्य आमी केलां BJP विरुद्ध म्हणून पुलिसांक दिसता शी ते पातळ कातरेचे आनी तेंचे इकोस्प्रीन चालू आहा सद्याक रगत पातळ करपाचें मेडिसीन. तर कट बीन पडत जाल्यार अख्खें रगत व्हांवना जाल्यार म्हणून प्रॉब्लेम. पत्रकारांनी एक वेगळो असो महत्वाचो प्रश्न स्वप्नेशाक विचारलो. भाजपान काँग्रेसीच्या मंत्र्यांचेर भ्रष्टाचार आनी अनैतिकतेचे आरोप केल्ले. त्या वेळार काँग्रेसीच्या त्या मंत्र्यांचो वा त्यांच्या समर्थकांच्यो भावना दुखवल्यो नात. उपरांत तांकां भाजपा सरकारांत घेतले आनी पावन केले. आज अचकीत त्यांच्या समर्थकांच्यो भावना कशी कितें दुखोवपाक लागल्यो? हो कितें प्रकार? आयकात स्वप्नेशाची जाप. जे भावना दुखावले म्हणटा पळय 2012 पूर्वी ह्याच भाजपान ह्या काँग्रेसीचे मंत्री आशिल्ले तेंचेर अनेक आरोप केल्ले आनी अनेक उपाधी तांकां दिल्ल्यो आनी सर्टिफाय केल्ले तांकां अमके अमके तुमी हो अमको मंत्री हो तमको मंत्री म्हणून अशें हें दिल्लें. आतां तेन्ना BJP आरोप करतालो तेन्ना कोणाची भावना दुखनाशिल्ल्यो काय म्हणून आनी आतां तेच मंत्री भाजप सरकारांक आसा. ते कशें स्वता CM उलयल्लो, मुखेलमंत्री उलयल्लो. अशी खंयचीच कितें सेक्शनां उरलेली ना हाजी तेजेर ना करून. रेप केला तेणी, हे केला तेणी, ते केला तेणी करून विश्वजिताच्या विरुद्ध सुद्धा तेणी स्टेटमेंट दिल्लेले, मविनाच्या विरुद्ध सुद्धा स्टेटमेंट दिल्लेली आसा. ह्यो सगळ्यो स्टेटमेंटा हेच दिवपी मनीस न्हू.
सो आता हे सगळे तांकां कशें कितें म्हटल्यार BJPन तेन्ना करता ते राजकारणां आनी आमी करीत जाल्यार तांकां चिमटे लागता. उपकार केले ना. वी आर नॉट एक्सेप्टिंग. तुम्ही जाता तितले कंप्लेनी फायल करा. आमी सामर्थ्य आहात तुमच्या कंप्लेनींक तोंड दिवपाक आनी तुम्ही जितली डिफिकल्टी करतले न्हू क्रिएट तुम्ही आपल्याक लागून हे प्रॉब्लेम क्रिएट करतले हे तुम्ही बरोवन घे. किडनॅप केल्ले बंगळूरचे 14 वर्साचे चलयेक गोंय पुलिसांनी बरे भशेन तिच्या घरच्यांच्या स्वाधीन केली. पूण त्या बोवाळात तिका किडनॅप करप्यांनी तिच्या गळ्यांतली भांगरां, सरपळी आनी कानांतली फारायली. पळयात खबर विस्तारान. फुड्यांतल्या मनशा परस सोशल मिडियाचेर अनवळखी मनशां कडेन इश्टागत करपाच्यो घडणुको भयंकर वाडल्यात. जायते खेपे जाता ती फकत फटवणूक. हांगाय तेंच जालां. इंस्टाग्रामाचेर बंगळूरचे एके चलयेन दुसरे चलये कडेन इश्टागत केली. तिच्या ह्या इंस्टाग्राम फ्रेंडान तिका घरा भायर आफयली आनी दोग चलयांची स्वाधीन केली. ते दोगय तिका घेवन गोंया पावले. चलयेच्या आवय बापायक फोन करून खंडणी मागली. खंडणीची रक्कम गोंय हाडपाक सांगली. मजगती चलयेच्या घरच्यांनी पुलिसांक कळयलें. पुलीस गोंया पावले. चलयेक रेल्वे स्टेशनार सोडून दोगांयनी फुज्ज्यो काडल्यो. गोवा पुलिसांचे मजतीन चलयेचो सोद घेतलो आणि तिच्या घरच्यांची स्वाधीन केली. सब संडे के दिन मैं व्यापार से 7 बजे आया. व्यापार से आने में इनकी अम्मा बोली बच्ची की तरफ जाके है कि मैं 10-11 घंटे तक जपया आई नहीं बच्ची. बाद में मैं क्या किया, बाद हमारा गोरी पल्ला स्टेशन है उधर जाके कंप्लेंट किया ऐसा लड़की नहीं है करके. दुनिया में जाके पूरा गली मोहल्ला पूरा जाके ढूंढा. मैसूर मंडिया उधर सब जाके ढूंढ के आया. कितनी देर भी नहीं मिली. बस सुबह में वो जो इसको डुबारा ना पानी के अंदर बीच में वो फोटो आई. जब हम वॉइस रिकॉर्डिंग जो कितनी काट लिया ये जो अंक काट लिया पूरा भी इसको मार के हमें इसका बॉडी है ले लेके जाओ पके बोला. आज हमें उसको ट्रैक कर लेंगे इधर आए तक. इधर पुलिस वाले हमारे पकड़ के इसको बच्ची को हमारी हिफाजत कर रखे थे. कौन पुलिस? कहाँ का पुलिस? इधर का क्या नाम है? मड़गांव. वो मड़ीवाला पुलिस स्टेशन वाले लेडीज पुलिस ले लाया को हमारी बच्ची को सेफ्टी करे. मैडम का बहुत धन्यवाद करता हूँ मैं. जो भी है वो जो उन्हें किडनैपर ने कुछ मांगा था आपके पास? हाँ मांगा था. क्या मांगा था? पैसा पूछा तो थोड़ा ज्यादा भी माल जो बोला. उसको बच्ची के गले में था चैन बारीक. एक काना का था. हाथ में ब्रासलेट सुनने का था. वो पूरा काट लेके अभी उसको उधर पानी रेलवे स्टेशन में से इसको बुला लेके डाल के उसको देख के उसको बिठा डाल के भाग गया. आज दो लड़के थे. वो भी बेंगलोर से ही थे? बेंगलोर से बुला लेके. नाम है अभी अड्डू जैन. 2 लोग. हाँ 2 लड़का. संडे के दिन बुला गया सो छोकरी को बुला गया शिवानी को. उन्हें जाको इंगे गले को कान की मैं 100 कोटे तक हम बुला लेगा सो गोवा को काना के गले का हाथ का ब्लेजर सभी छिना ले को हमारे अम्मी उनको धमकिया देखो कितना कर ले तुम सभी कर ले तुम कहने में मैं इसे मारने की हाथ के इन्हें ढकला तुम कया मुझे रेल में से बीच में पानी में डुबो को मारने गया. आप कब संडे को गए थे? संडे को कैसा बुलाया उसने? कैसा कांटेक्ट किया आपको? आओ इधर इसकी बहन को भेजा था ना. उसके बहन को बोलकर भेजा था और उसके साथ चली भी गई. के जोड़ में तो वो उसका बहन ने उसको छोड़ा के रवाना कर दिया. वो आई नहीं इधर. 2 लड़के 1 लड़की. पणजी महानगरपालिकेन 15,022 कोटीचे भांडवल खात्यात जमा केला. जाल्यार 163.10 कोटीचे महसूल आणि भांडवली खर्चासयत 107.2 कोटीचे बजेट मानून घेतले. फुडल्या कामांक 25 कोटीची तरतूद केल्या. अनु घरपट्टी वाडोवंक ना, मेयर रोहित मोन्सेरातान सांगले. पणजी महानगरपालिकेन काल 2026 ते 2027 खातीरचे अदमासपत्रक सादर केले. नागरी विकास, मुळावे साधन सुविधा, नितळसाण, भौशीक सेवा आणि महसूल मेळोवपाचेर भर दिल्ल्याचे महापौर रोहित मोन्सेरातान सांगले. तशेंच खाशेली क्षमतेच्या भुरग्यां खातीर करंजाळे सेंटर उबारपाचे आसात अशें तांणी सांगले. आयकात मेयराक. ओके रोहित, बजेट प्रेजेंट केलो 26-27 सीसीपीचो. सो कितें डिस्कशन जालें आनी कितें सद्या हें आसा बजेट?
I think most of it was regarding expenditure and things. So there were some questions raised that the councillors will address to the commissioner and to the AO. So those answers will be addressed. Nothing major. मेजर कसले इश्यू आशिल्ले सर? See, right now, most of it I think is more to do with accounting than with anything else. See, as I clearly mentioned also to my stand is very similar when it comes to anything to do with the budget. Our responsibility is to bring development work or whatever the people require to get all of that done. We will then instruct the administration on what is required for that particular year. Now, say for example, we are taking up various development works. Now, we are building a center for autistic children. It is going to be one of the first in the country. The municipality is doing because see, my children also are autistic. There is a lot that needs to be done for special needs children, especially in Panjim. So because of that, we are doing a full-fledged proposal to help them. That is going to come up to, that itself will come up to 5 crores. We want to redo Church Square, that will come up to another 6 crores. So there's a lot of work that we're planning. See, my job is basically to tell the commissioner and to tell the administration, this is the amount of money that I require. And their job is basically to make those funds available to the councillors for whatever the people need. Now, in terms of these budgeting issues and all, the opposition can bring it up with the thing and they can give their replies. So that is. How much money has been collected from the casino garbage? That you ask commissioner that those details that do not have like that. All see, corporation has never done loss. There will be arguments about how much is there or whatever it is, but the corporation has never been in a loss. See, I remind everybody also now, prior to us joining, the house taxes were raised almost every year by 5 to 10%. This time we made a choice when I was there in the beginning not to raise taxes at all because it's unfair to the people. Because the corporation and the administration was not doing their job collecting taxes, we should not unfairly burden people. And for that, for this are the commissioner, those numbers, commissioner will give you all of those details. So how much is being earmarked for developmental works? See, it depends on each individual project. See, I have told him at least this year to keep around 25 crores available, just in case the main projects will always be there. But in case there are additional projects that come up or anything else that we work on. So 25 crores is what I've asked him. विषय विजय सरदेसाईचा उदरगत प्रकल्प. मडगाव पालिकेत विजय समर्थक आणि विरोधी नगरसेवकांमध्ये बरीच गरमागरमी झाली. पळ्यात खबर विस्तारान. We are elected, we are representative area. आम्ही एनओसी मागता मुन्सिपालिटी काउन्सिलरचा डेकोरम असा ऐका मरे बस आन्सर करता तू बस आन्सर करता राजू राजू तुम्ही बस ऐका तुम्ही कामिल बस हे कामिल तू हे नका एनओसी माग किती माग तुम्ही मागा आम्ही काय मागला प्रपोजल आम्ही केला वार्ड त्यांचे आम्ही असेंब्ली काउन्सिलर डिसिजन घेवपाक जाय कितें ते. मडगाव नगरपालिकेची आज निमाणी बसका. सध्याच्या मंडळाची मुजत 26 मेक सोंपता. देखून वयता नगरसेवकांनी एकामेकांचेर सुरसुरी शेवटेली. उपरांत पालिकेचेर प्रशासकाचेर राज्य येतलें. प्रशासकान जबाबदारी हातात घेवचे पयलीं ती कामां चालीक लावपाची प्रक्रिया सुरू जावची म्हणून बसके वेळार उरिल्ल्या प्रलंबीत कामां खातीरय मान्यता घेतल्या अशें नगराध्यक्षान सांगलें. व्हेकल्स ज्यो कंडमनेशन आशिल्ल्यो तें एप्रूव जालां. दुसरें म्हळ्यार 2 गाडयो स्टाफाक नवी घेवपाच्यो जॅम पोर्टलाचेर तेंय एप्रूव जालां. आनीक एक फूड चिपर आमी मशीन घेतात म्हणजे पणजे CCPन घेतला आनी म्हापशें घेतला बऱ्यांतलें बरें पैकी मशीन. जें मशीन आमच्या ट्रकाक आमी त्या ट्रकाक बांदपाचें आनी खंय मूव करून समज म्हजे वडाचे 2-4 वड एक करून भायर पडले थंय झाडां बिडां म्हणजे पावसा खातीर आमी तें जाता तितले बेगीन हाडपाचो प्रयत्न करतात. तें एक मशीन घेतला. आनीक थोडे
आमी ट्रान्सपोर्टेशनाक पयशे फारीक करताले म्युनिसिपल फंडाचे जवळ जवळ 1.5 कोटी वताले म्हणजे वेट गार्बेज ते हांवें वेस्ट मॅनेजमेंटाचे आमी परमिटींग जाली पणजे ताणें आमकां रिक्वेस्ट केला तुमी तुमचे म्युनिसिपालिटी फंडांतले पयशे म्हणनाका ते आमी वेस्ट मॅनेजमेंटान पळय फारीक करा सो तेंय आमी एक रेजोल्युशन घेतलां आनीक मालपाडा एक चिल्ड्रन पार्क आनीक थोडे आमचे डेटा एंट्री ऑपरेटर ड्रायव्हर आनी ते डेली बेजीस ड्रायव्हर कॉन्ट्रॅक्ट ड्रायव्हर आसा आनी थोडे 5 वर्कर आहा तांचे एक्सटेंशन 1 वर्साचें घेतलां आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे ऑफकोर्स इज द डोर टू डोर एजन्सीज जाचेर खुबशे फाटले दिसांनी रामायण महाभारत जालें चेअरपर्सनाचे 100 कोटी घोटाळा करपाक सोदता आनी कितें करपाक सोदता चेअरपर्सन कितले पयशांचे घोटाळा करपाक सगळ्यांच्या परस मडगांव पेडार बसला दामबाबाक खबर आसा तो सगळे म्हजे वॉच दवरून आसा 1 रुपया समज म्युनिसिपालिटीचो खावन समज चेअरपर्सन गेल्यार दामबाबान ताका त्या चेअरपर्सनाक शिक्षा दिवची अशी म्हजी प्रायवेट विनंती दामबाबा कडेन आसा पण हांवें जाता तितलो प्रयत्न केला की ह्या कावन्सिलाक जाता तितले न्याय दिवपाचो बरें काम करपाचो प्रयत्न केला आतां म्हज्या लिडरांक हांवें काल आयकलां की म्हज्या लिडरान म्हणलें की आमी प्रावड फील करता कारण 11 जे पोस्ट क्रिएट जाले 11 LDC पोस्ट म्युनिसिपालिटीन भरले हे तर हांव 2 DPC करना हे ते आमच्या लिडरांक आमचे म्हणजे आमकां 11 पोस्ट 11 जाणां पोटाक लावपाक चान्स पळोवपा नाशिल्लो हांव जर सगळे DPC करून असो ऑफिसाचें पळयना कितें कमी आसा पळयना अजूनय पर आमी 3री DPC केली तातूंत आतां आनी 3 LDC आनी 3 सुपरवायझर पोस्ट भरपाक मेळटा ते आतां मुखार कोण येता करून पण हांवें वाट मोकळी करून दवरले कळ्ळें एकुलते एक कावन्सील हे कावन्सिलान 10 TPD गॅसिफिकेशन प्लान 2.5 म्हयन्या भितर सनसेटार हाडून बसयलो आमी पुना गेले पुना वचून पळयलो आनी तो 5 TPD प्लांटाचें इन्स्पेक्शन करून 10 TPD आज म्हाका गर्वान सांगपाक वता की 10 TPDचो प्लांट काल सांजवेळा पसून मुद्दम पळोवन येयला कित्याक मिटिंगेचे आदले दिसा तेणी बंद पडला काय प्लांट 10 इतलो बरो प्लांट चलता हांव जवळ जवळ अर्दवर प्लांटा कडेन बसून पळयलें तो टेक्निशियन आसा बरे भशेन काम करता इतले आतां आमी जवळ जवळ 22-30 प्लांट ट्रिटमेंट चलता एश व्हडलीशी जावना म्हणजे एक 50 ब्रीक पुसू करपाची एश थंय जमा जावना सो हांव रिक्वेस्ट करता म्हजे लिक्विडेटर आनी हांवें नावेलीच्या आमदाराकय रिक्वेस्ट केला कुर्तोरीच्या आमदाराकय रिक्वेस्ट केला आनी फातोर्डेच्या आमदाराकय रिक्वेस्ट केला हो गॅसिफिकेशन प्लांट तुमी व्हडलोसो प्लॉट लागना ताका मॅक्झिमम 500 ते 700 स्क्वेअर मिटर लागता 1000 प्लॉट मेळो न्ही आनी ह्या तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन जर असो गॅसिफिकेशन प्लांट घालीत न्ही एक कचऱ्याचो ढीग खंयच्याय तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय दिसची पडचे ना मुरगांवच्या वेलंकनी कपेलाकडे MP सर्वे करपाक येयल्या उपरांत बोवाळ जालो थळाव्यांनी सर्वेक हरकत घेतली थळाव्यांनी डिमार्केशनाचें काम स्थगीत दवरपाक लायलें आमदारानूय थळाव्यांक सांगात दिलो मुरगांवचें हें कपेल सरकारी सुवातेंत आसा तेचें डिमार्केशन MP कशें कितें करपाक शकता हो थळाव्यांचो प्रस्न कितलींशींच वर्सां ह्या कपेलांत क्रिस्तांव आनी हिंदू भाव येतात देखून ते धर्मीक एकचाराची देख जावन रावला फादरान सांगलें सध्या पुरतो वादाचो बॉल मुख्यमंत्र्याची गोलीत वडयला इश्यू म्हळ्यार इश्यू न्हू तो तेजे फाटल्यान इतलो असो जागो पळयता तो पार्किंग एरिया ताका लागून हो जो मॅटर आहा रिलेटेड टू दीस ओनरशीप ऑफ दीस हो मॅटर आमी CMा फुड्यान दवरलेलो आसा आमी म्हणटना किर्गोस्कारांनी व्हरून CMा फुड्यान दवरलेलो आसा आनी तो आमकां आमच्या हांगासर जे डिवोटीज येता कपेला कडेन ताका ते पार्किंग करपाक जागो एक्चुअली हो आनी हो सगळे दोनूय हे जागे ओपन जागे ते गव्हर्मेंट लँड दे आर नॉट बिलॉंगिंग टू एंटिटी इन एनी वे बट दे आर ओपन लँड दे बिलॉंग टू गव्हर्मेंट इवन दिस प्रॉपर्टी ऑफ दिस चॅपल इज टेकन ऑन लीज फ्रॉम द गव्हर्मेंट इज नॉट समथिंग कमिंग suddenly MPT comes and says this is our property. How it can be? It's not possible. No? If MPT says that this property belongs to them, then they should show documents saying that we have taken on lease from the government. Which they don't have. So it is. So we have directly approached the CM. We have put our need before him, and he has assured us that he will intervene. So he has intervened, and we are waiting for the reply. That's the reason we are not against the demarcation team. But we have told them the matter is at the CM's office, so please defer it. So that's it. So I'm happy that they have understood the suggestion and they have deferred the demarcation. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ही आमची आवर लेडी ऑफ वेलंकनी ही पयलींसून एक चॅपेल हांगा आसा आनी आयज आमचे सगळे अशें न्हू कितें क्रिस्तांव भाव सगळे हिंदू भाव सगळे जाण हांगा येतात आमी सुद्दां हांगा येतात मेणवाती लावपाक आनी सगळे फूल घालपाक आनी सगळे जाण हांगा येतना सगळे वेलंकनी सायबीन बाईचो खूब खूब आशिर्वाद आसा आनी आयज खंय तरी आमकां आयकपाक येयलें कितें MPA एलोंग वीथ आमचे सर्वे डिपार्टमेंट
हांगा डिमार्केशन करपाक येवपाचें आसा म्हणून तेज्या लागून हांव हांगा पर्सनली येयलो. आमच्या सगळे भावांचो म्हाका कॉल येयलो की बाबा अशें अशें जालां म्हणून. सो तेज्या लागून आमी येयलेले आसा. आय हॅव पर्सनली स्पोकन टू द डेप्युटी कलेक्टर, to the PI, and also a tense moment as well. So we have requested them just to defer this today's demarcation because this case is with the Honorable Chief Minister of Goa. We recently we had gone with our Honorable Father सगळ्यांक घेवन आमी थंयसर गेलेले CM कडेन. CMन तो इशू सॉर्ट आउट करता म्हणून. सो ओन्ली आय हॅव रिक्वेस्टेड द MPA आनी आमच्या सर्वे डिपार्टमेंटाक की बाबा हे मातशें आमी फुडें धुकली डिमार्केशन, नॉट टू हॅव अ टेन्स लॉ एंड ऑर्डर इशू जावपाक नाका आनी टेन्स सिच्युएशन जावपाक नाका. कित्याक सगळीं आमची भावा भयणां हांगा येयलेलीं आसा. लायक दे वे ऑल अपसेट. सो आय एम रिक्वेस्टिंग MP ऑल्सो. इट इज अ स्मॉल इशू, अ स्मॉल एरिया वीच दे वॉन्ट टू डू द डिमार्केशन. सो आनी ही आमचे चर्चीचे पार्किंग लागून आनी बाकीचे जे एक्टिविटीज जाता हांगा फेस्ट जाता पळय तेन्ना ते यूज करता. सो तेज्या लागून म्हाका दिसता हो इशू करपाची गरज ना. एंड आय रिक्वेस्टेड देम एंड अकॉर्डिंग टू देट दे हॅव एग्रीड बाबा आमी हे फुडें डिमार्केशन करूया म्हणून. तेज्या लागून हांव सगळे जाण हांगा आमचे सगळे भाव भयणां जे हांगा येयलेले आसा, आमचे फादर आसा तांकां सगळ्यांक हांव जो ते अलर्ट रावन ते सगळे जाण हांगा येवन सद्या ते पोस्टपोन केलेले आसा. मडगाव न्यू मार्केटांतल्या पाख्यांचे शेडीचे काम अर्दुकटी दवरिल्ल्यान शॉपांनी उदक रिगलें. 4-5 शॉपाल्यांचे मेळून 1 लाखाचें लुकसाण जाल्ल्याचे शॉपाल्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराचो धुलाई केलो. ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिल्लें तो काम अर्दोकटें सोडून दुसरे कडेन वचून काम करता. त्याच्या घाळपणांचे पानवळ शॉपवाल्यांक भोगचें पडलें अशें म्हणत शॉप ओनरांनी कॉन्ट्रॅक्टराचो फोग काडलो. कितें जालें अशें? पावसान उदक सगळें भितर आयलें हांगा दुकानांत. हय. तेजे हांवें व्हिडियो काडून बी धाडिल्ले आसा. तुमकां जाय जाल्यार धाडुया. ओके. सो कितें अशें केलें? हेच्या वयर शटराचें काम हालींच जाल्लें कंप्लीट? हे कंप्लीट जालें आनी ते वणटीक तेपून पाहिजे पत्रे घातलेले. समोर आमी थंय पोनेळ घातलेले. पोनेळ घातले एक थंय सुद्दां उदक येवचें ना बरें. आनी थंय मातशें तें बेण आशिल्लें सुद्दां तेंय बी सारकें करून तेणी कालवेन केला तरी आसतना पावस पडल्यार उदक येतात. तेजें अजून सोल्युशन जावना. तेजें कितें तरी जावं जाय. लुकसाण कितलें जालां तुमकां अशें? तुका म्हणजे उदक हांगा सामान लावंक मेळना. लावपाक मेळना. हय तें सगळें उदक भितर येता इतल्या वयल्यान. पयलीं उदक पत्रे मेळून भायर वतालें पोनेळांतल्यान वयर पोनेळ. सो पयलीं सारकें आशिल्लें? पयलीं सारकें आशिल्लें. हो बरो उदक येवचें ना म्हणल्यार पयल्याच पावसाक सगळें आयलें पयल्याच पावसाक. तेंगे काम भरपूर स्लो आसा आनी स्टडी काम ना म्हणल्यार कशें जें कितें एक लायनीन घेतलें पळय तें कंप्लीट करनासतना दुसरे कडेन वयता ते. आनी जें कितें आतां हें कटींग करपाक नाका आशिल्लें तें सुद्दां तेंच्यांनी कटींग केल्लें आसा. तेंगे प्रॉपर म्हणटा काम कांय ना. 2 जाण 4 जाण काम करता. एक दीस 2 जाण आसता, 2 जाणां दुसरे कडेन घालता काय कितें म्हणटा आमकां कांय खबर ना. सारकें कांयच ना. काल जो पावस पडला तो सगळें मार्केटान जें कितें वयर शेड काडलेली पळय थंयच्यान सगळो फावंटेन जाल्लो आशिल्लो. हांव पर्सनली हांवें पळयलां रातचें सांजचें आयतारा सांजचें. ते कितें म्हणटा तें कांय कळना. आतां मुखार हे त्रास जावचे न्ही. तेंच्यांनी सारकें परत सारकें कितें केल्लें आसा काम पळय तें फिनीश करचें आनी दुसरे हात घालचे. पूण दुसरे हात घालतलो जाल्यार आतां पावस जावन करचें पडटलें. तें आतां करपाक मेळपाना. कित्याक तें आतां पळय एक कडेन पत्रे घातल्या पूण ताका सायडीच्यान जें कवर दिवपाक आशिल्लें तें कवर दिवना. वयर एक कवर दिवन ताका सकयल्यान प्रोटेक्शन जावपाक तेंवूय घालूना. ते म्हणटा थोडे म्हणटा आजून आमगेलें हें पावना, पत्रे पावना. अशें जावपाक जायना. हें मार्केट न्ही मेन. बाकीचे प्रायवेट कितें शेडी करता आनी कितें करता तांकां आमकां व्हडलें पडोन वचना. कित्याक ती मार्केट म्हणल्यार आमगे डेलीचें येता गिरायकाचें. आनी एक दीस बंद उरप म्हणल्यार सामकेंच लॉस जाता. पयलींच आमगे कोविडान लॉस जाल्लें आसा मार्केटान. आमचें हें ना आमगे प्रॉपर कांयच ना मार्केटान सगळें. आतां हांव तेंचे कडेन मागता ते जी कामां इनकम्प्लीट आसा तो आतां मुखारलो पावस येवचे पयलीं तेंच्यांनी कंप्लीट करचें. जे कोणाले पोनेळ आसा तांकां पोनेळ घालपाक दिवचें. ना जाल्यार ते पोनेळाचे सगळें मार्केटान उदक येता. कांयच कितें म्हणटा तें प्रॉपर कांयच ना काम. आतां मार्केटाची काम आमी पयल्या वचोन जाल्यार थंय कामगार कोणूच ना. जस्ट ओपन केल्ले आसा आनी घोडे उमते दवरिल्ले आसा. काम म्हणटा तें हें ना. हें म्हणटा तें कितें वॉर फुटार काम जावपाक जाय. मार्केट म्हणटा तें गोंयची हें मेन मार्केट. मडगांव मार्केट म्हणटा तें मेन मार्केट. हें हांगा जें कितें काम करता तें वॉर फुटार काम जावपाक जाय. नाजाल्यार तें फायदो कांय ना करिनासतना. कॉन्ट्रॅक्टर सिरियस ना असो दिसता. कॉन्ट्रॅक्टर आतां तो दिसकच ना. जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर दिसकच ना. तो आतां ते कोण आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय सब कॉन्ट्रॅक्ट केला तर आमकांय खबर ना. कितें काम चलता आसतना मदीं अकस्मात पावस येयलो
कितें जालां तेंच्यांनी काम चालू आसतना पळय तुमी फाटल्यान वयर पळयल्या गाडी तुका तेंच्यांनी हें टोटल पळय सायडींतल्यान हें कट केलें तेंच्यांनी पोनोळ पयलीं कट केलें ते पोनोळ कट करचे पयलीं तेंच्यांनी कितें करपाक आशिल्लें ती शेड घालपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर ते पोनोळ कट करपाक आशिल्ले ते पोनोळ कट करप म्हळ्यार वयल्यान जे पळय थोडे नळे आसा थंयच्यान उदक घेवन तेंच्यांनी ते हांगसरल्यान उदक घेवपाक लागले मागीर काल हांवें सगळ्याक येयी तांकां सगळ्याक आपोवन काल हांवें मिटींग घेतली आनी तांकां हें सगळ्याक दाखयलें आतां तेंच्यांनी कितें केलां एक टेम्पररी सद्याक ती ह्या शेडीच्या आनी त्या शेडीच्या मदीं एक हें केलें तेंच्यांनी सद्याक आतां टेम्पररी एक लावपाचें आनी तें सद्या बंद करपाचें काम चालू आसा तेंगेलें आनी फाल्यां कितें आनी कितें पत्र येतलें म्हणटाले ते आनी तें पत्र येवन तेंगेलें काम कंप्लीट जातलें तेंगेलें मडगावचो उपजिल्लोधिकारी गणेश बर्वेन पालिका अभियंत्या वांगडा आयज असुरक्षीत इमारतींची तपासणी केली. मडगावच्यो 21 इमारती असुरक्षीत आसात. तेतूंतल्या 7 इमारतींची आयज तपासणी जाली. सर अनसेफ बिल्डिंगेचे सध्या स्टेटस कितें आहा? टोटल एज पर लास्ट इयर डेटा 21 अनसेफ बिल्डिंग्स आशिल्ल्यो. आतां तेतूंतले आमी इन्स्पेक्शन केलां आयज टोटल 7 कवर केला बिल्डिंग्स. तेतून थोड्यो बिल्डिंगेचो NDT टेस्ट रिपोर्ट पेंडींग आसा फ्रॉम GEC आनी 2 बिल्डिंगी अश्यो आसा जे आमी जे डेंजरस स्ट्रक्चर्स आसा ताका एक तो पार्ट आसा तो रिमूव करपाक आमी एक कलेक्टराक रिपोर्ट करतले टू पास नेसेसरी ऑर्डर अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट. सर एकच डेमोलिश जाले आजपासून न्ही? एक डेमोलिश जाल्या अजून बाकीच्यो जावंक ना. सो डिले कित्याक कसो म्हणटा? तांकां तो एक NDT रिपोर्ट घेवचो पडटा सो त्या रिपोर्टा वयल्यान कळटा की वेदर इट इज टू बी डेमोलिश ऑर नॉट. आणि याची जी बिल्डिंग आता सामकी अनसेफ आहा थंय कितें तुमी बॅरिकेटिंग बी करतले? बॅरिकेटिंग आमी ऑलरेडी केला. डायस बिल्डिंग आसा ती आमी बॅरिकेटिंग केला लास्ट वीक. त्याच बिल्डिंगेचो तो डेंजरस पोर्शन जो आसा तो आमी उडोवपाक लागून एक कलेक्टराक नोट घेवन केला सो नेसेसरी ऑर्डर पास जातली. म्हापसा कुचेली वाठारांत कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटात. उदका व्हाळ कोयरान भरल्यात. थळाव्यांनी कोयर उडोवप्या बरोबरच थळाव्या कावन्सिलाचो फोग काडलो. गोंयभर कोयरा प्रश्न सतायत आसा. पंचायत आसूं वा पालिका कोयराचेर कोणाचेच नियंत्रण उरलें ना. ह्या गजालीक 2 बाजू आसात. एक कोयर वडोवपी बेशिस्त लोक आनी दुसरें तेंचेर कडक कारवाय करपाची सोडून सुशेगादपण दाखोवपी लोकप्रतिनिधी. दोनूय घटकांचेर लोक टिका करपाक लागल्यात. आमी आसा कुचेले वॉर्ड नंबर 1 साईबाबाचे टेम्पल आहा पळय तेज्या कुशीक आनी तुमी पळोवंक शकता की एक आमचे व्हाळ आसा तितून सगळो थर्माकोल प्लास्टीक गार्बेज सगळे व्हांवन येयल्लेले आहा आनी सगळे कोण कोण रस्ते आयले लोक पासून येतात पळय ते पासून उडयता. लोकां कडेन हांव अपील करता की लोकांनी पासून हेजेर काळजी घेवंक जाय. कितें उडप ना. आपलो डस्टबीन आसता पळय थंय वचून तेंच्यांनी उडोवंक जाय. आनी स्थानीक कावन्सिलर आहा लोक म्हणटा आतां फाटल्या दिसांनी थंय लायट नासलेली कुचेले 8 वर्सां जाली खंय. तो कावन्सिलर आहा पळय तो हांगा दिसत ना म्हणटात ते 4.5 वर्सां जाली. तो इलेक्शन येता पळय तेन्नाच दिसता म्हणटात ते. कावन्सिलर येवन कावन्सिलरान पळोवन हे करून घेवंक जाय. तशेंच आमची नगरपालिका आसा नगरपालिकेन पळोवन हे सगळे घाण आहा पळय ती क्लीन करून सगळे हे करूंक जाय आसलेले. अजून मेरेन नगरपालिकाय ना कावन्सिलरूय येवंक ना स्थानीक आमदारूय येवंक ना. आमदारान सुद्दां न्हू ऑपोजिशनांतलो आसूं नाजाल्यार रुलिंगांतलो आसूं एक दीस एक वॉर्डाक अशी दिवंक जाय तेणी आनी पळोवंक जाय बाबा तुज्या वॉर्डान कितें प्रॉब्लेम आहा रे चल पळया चल करुया. खुबशी कुचेले अशी गार्बेज फाटल्या दिसांनी ते ऑपोजीट उडयताले. थंय मागीर नूतन बिचोलकर आसलेली मॅडम पळय तिका हांवें सांगलें मॅडम म्हटलें अशें कुचेले म्हटलें गार्बेज उडयता हांगा पासपोर्ट आहा अभिजीत गोलतेकराचेर तेच्या ऑपोजीट म्हटलें अशें हे उडयता म्हटलें गार्बेज. तिणीन थंय हे कार्पेट मारली ग्रीन परत वाज लायले झाडां लायली तितून मागीर लोक थंय कचरो उडयपाचेर रावले. हांगाय पासून म्युन्सिपाल्टीन खंय तरी एक कॅमेरा आसा नाजाल्यार आनी कितें फायन पडटली तुमकां अशें म्हणून सांगूंक जाय आसलेलें. ते अजून मेरेन नगरपालिका करना आनी हांगा वास इतको बुरसो मारता. वास म्हटल्यार रावूंक जायना अशें की सारको बुरसो वास मारता. आनी तशें थंय स्क्रॅप आसा तेजें सगळें उदीक थंय आमची स्प्रींग आसा तितून वयता. स्प्रींग आमची पिड्ड्यार जाल्लेली आसा. तशी आमची तार आसा तारीन ते उदीक वयता सगळें. तितून मस्किटो जराई परत रोगराई पसरूंक शकता लोकांक हेल्थाक मार बसूंक शकता. हेजेर एक्शन कोण घेयना आनी ती येतात प्रत्येक फावटी रावतात ते बारीक लोक. मात कशें आहा तांकांय आमच्या सरकारान कितें तरी प्रोविजन करूंक जाय. खंय येवप खंय बांदप तितून आमचे क्रायम वाडटात मर्डर वाडटा. तुमी फाटल्या दिसांनी म्हापसा पळयलेले बस स्टँडाच्या फाटल्यान मर्डर
बलात्कार आनी कितें कितें वाडूं शकता. तेज्या खातीर हांव सरकारा कडेन आनी पुलिसा कडेन मागता की कोण इनलिगली अशे रावतात पळय तेंची कारवाई जावंक जाय. कित्याक कडेन आनी नगरपालिके कडेन बाबा हेजेर लक्ष घालात. आमदाराकूय सांगता बाबा यो तूं हांगा पळय आनी एक करून घे. आनी स्थानीक कावन्सिलरा तूं बी यो हेजेर पळय उलयात. आमदार आनी तूं ऑपोजिशनांतलो तूं रुलिंगांतलो तशें बीन करूं नाकात. हे बेगींतल्या बेगीन करून लोकांक सुविधा बरी दिवपाची. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.